नमस्कार गोंयकारा, म्हजें नांव क्रिस्पिनो फरिया. हांव चिखलेचो पूण सद्या बोटीचे आहा. हांव चिकालीम बायो क्रुसेडर्स हांचो वांगडी. आमी चड खुशाल सगल्या गोंयकारांनी आमचे हे स्पर्धेक बरो येवकार दिलो आनी सगल्यांनी व्हडा संख्येन भाग घेतलो म्हणून. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा सगल्या कलाकारांक आनी तियात्रिस्तांक जाणें मुखार सरून आमचे हे स्पर्धेक तेंको दिलो म्हणून. आमकां जाय दर एक पारकोणें सगल्या गोंयकारांक पावोंक, भोव करूंक तरणाट्यांक आनी फामिलींक. घरांतल्या भुरग्यांक शॅर करात, शेजाऱ्यांक दाखयात, वॉट्सॅपार घालात, फेसबुकार घालात आनी दिल्ल्या मोबायल नंबराचेर आन्सरां धाडून व्हड इनामां जिखात. आन्सर वो जापो धाडात. चुकलें जाल्यार परत ट्राय करात. ट्राय करपाक लिमीट ना. कमॉन आतां, चिखलेकाराची चॅलेंज तुमकां. आयची पारकोणी न्हिदतकूच पडटा, पूण उठ्ठकूच पडना. कितें सांग? आनी एक पाटी. न्हिदतकूच पडटा पूण उठ्ठकूच पडना. कितें तें सांग?